आमचे सगळे हांगा उपस्थित आशिल्ले लिडरांनी उलयले आनी सांगले हांगा बऱ्या रितीन की कितें आयचो आमचो ह्या प्रेस कॉन्फरन्साचो उद्देश आनी मेन मुद्दो आसा तो आमी जशें शशांकान दाखयलें हांगा ही जी नोटीस आयला पयले सुवातेर तर हांव खूब देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां जे हेल्थ ऑफिसर आसा अर्बन हेल्थ सेंटराचे दिनेश परब तेंच्यांनी हें इन्स्पेक्शन घडोवन हाडलें आनी असो एक रिपोर्ट आनी नोटीस इशू केली म्युन्सिपॅलिटीक तो पर्यंत म्हाका दिसता म्युन्सिपॅलिटीन कसलेच इंट्रस्ट आनी इंटेंट दाखोवन ना म्हापशेचे इश्यूज रिजॉल्व करपाक. आतां ही नोटीस आयला तरी कितें व्हडलें तेंच्यांनी मनार घेवंक ना पण हो मुद्दो सगळ्यां समोर आयलो सो त्या खातीर हेल्थ ऑफिसराकूय देव बरें करूं म्हणटा तेंच्यांनी आपलें कार्य केल्लें आसा. पण बेसीक हितून जे बारीक बारीक इश्यूज आसा सगळे सांगलेलेच आसा पण एक बेसीक म्हाका सांगूंक कशें दिसता ते मेंटेनन्स बिल्डिंगेची मागीर ड्रिंकींग वॉटर ते प्रोविजन ना थंय वेंडरांक लोक येता तांकां सिलींग फॅन्स नॉट वर्कींग हे अशे बारीक जे मुद्दे आसात ते सद्दां दुर्लक्ष करतात. महिलां खातीर टॉयलेटची वेवस्था चेंजींग रूम्स तुम्ही पळयत जाल्यार म्हापसा फीश मार्केटीन गेले जाल्यार मॅक्झिमम वेंडर्स ही महिला आसात आनी थंय तांकां उदकान घाणीन बसचें पडटा. एक जर बेसीक टॉयलेट फॅसिलिटी ना चेंजींग रूम ना उदकान भिजून बाबा मागीर चेंज करतली घरा वयता तेन्ना जाल्यार तें प्रोविजन ना आनी दीसभर उदक ना आनी एक फॅन ना जाल्यार कशें रावप. तांकां फाल्यां गरमीचे दीस सुरू जातले फॅन चलता ते रिपेर करपाक जर ह्या आसा ते आमदाराक आनी म्युन्सिपॅलिटीन बसलेल्या चेअरपर्सनाक जर स्वताक थंय लक्ष दिवन हें पळोवंक शकना ऑफिसान आपल्या कॅबिनान आपलो फॅन चालू करून सुसेगाद बसले म्हणजे कामां घडना. हे बेसीक सॅनिटेशन आसा नो स्मोकींग नो स्पिटींग हे बोर्ड थंय लायिल्ले ना. जेन्ना अशी नोटीस आयला आमच्या कावन्सिलरांनी सांगल्या प्रमाणे 5 दिसां भितर ही कामां करूंक शकता. घरान जर आमचो फॅन तुटला रिपेर जायना आमी वचून रोखडे इलेक्ट्रिशनाक आपयता कितें चलना जाल्यार प्लंबराक आपयता आनी कामां करता हेका इतलो वेळ कित्याक लागूंक जाय म्हणटा. आनी आयज जेन्ना ही नोटीस आतां अशी आयला आनी तेंच्यांनी सांगलां की मार्केट बंद जातली हे जर इश्यूज रिजॉल्व करूंक ना एकदां दिसता खरेंच मनानसून की बंद जावनी आनी मागीर कितें तरी धडो शिकतले आमचे म्हापशेकार. सगळे जाण म्हणटा म्हापशेकारांक संवय जाला ह्या घाणीन जगपाची म्हणून प्रश्न विचारनात पण आमचे सारके लोक आतां फुडें सरतात आनी म्हाजी मागणी आसा की सगळ्यांनी हांगचे यूथ आसात तेंच्यांनी फुडें सरून गव्हर्मेंटाक ह्या सरकाराक आनी ह्या आमच्या आमदाराक स्थानीक आमदाराक प्रश्न विचारपाची गरज आसा. फाल्यां जर मार्केट आतां बंद पडलें जें बंद जावचें न्हय आमची इच्छा पण बंद पडलें जाल्यार कोण जबाबदार. हेका फुल्ली रिस्पॉन्सिबल हांगचो आमदार हेंच्यांनी जबाबदारी घेवकूच जाय. म्हापसा फीश मार्केटान म्हाका विचारूंक जाय लास्ट केन्ना पांय दिला आसतलो ह्या आमदारान. सगळ्याक भोंवतात ते आनी हांगचे आमी म्हटलें तशें जग प्रसिद्ध म्हापसा मार्केट आसलें वन्स अपॉन अ टायम आनी प्रॉपरली प्लॅन्ड म्हापसा मार्केट जर सिरसाट बिल्डिंगेच्या वयर वचून वयल्या मजल्यार रावले जाल्यार सारकें कळटलें कसो प्लॅनिंग आसा म्हापशा मार्केटाचो. पण आयज तेजी सारकी दुर्दशा जाल्ली आसा आनी हेची जबाबदारी ह्या स्थानीक आमदारानच घेवपाक जाय आनी घेवचीच पडटली. केन्नाच तो हे इश्यू एड्रेस करना. आमचे हांगा हेल्थ हेजार्ड्स सारके दिसता सगळे दाखयला कालचे सगळे मिडियान कवर केला उदक स्टॅग्नेट जालां थंय मस्किटो ब्रिडींग सायट जाल्ली आसा. डेंगी मलेरिया हे सगळे डिजिजीस जर जाले कोण जबाबदारी घेता. आनी जर फाल्यां जॉब सगळ्यांचे गेले मार्केट बंद जाली म्हणून महिलांचे एम्प्लॉयमेंट अर्निंग मिडियम काबार जातलो तेन्ना म्हापसाचे हे आमदार तेंचे अकाउंटेबिलिटी घेतले आनी तांकां प्रोविजन करून दितले लायव्हलीहुडाचे आसा तितले पयलीं गोंयकारांक सायडीक काडून सगळ्यांक भायल्या लोकांक बेश्टे भल्ला बाजारान. आमी पयला बाजारान आयज पांय घालपाक आमकां सारकी जागो ना. सो हांव मागतां सगळ्यां कडेन एस्पेशली आमची हांगा जी सगळीं जाणां आमी बसला आयज ह्या डेसाचेर आमचे फूल तयारी आसा की जर म्युन्सिपॅलिटीक हें काम जमना चेअरपर्सन थंय बसलेली आसा तिका हें काम जमना
आनी जर MLA हेची अकाउंटेबिलिटी घेना जाल्यार आमी एज महिला आमची सगळी पुराय काँग्रेस टीम यूथ NSUI हांगा आमच्या बरोबर बसलेले आसा आमी रेडी आसा सगळे थंय देवून तयारी आनी साफ सफाई करपाक आमची तयारी आसा जर ह्या आनीक 2-3 दिसान जर म्युनिसिपॅलिटीक आनी ह्या आमदाराक जमना जाल्यार आमी फुडें भायर सरतली आनी आमी थंय क्लेनलीनेस ड्रायव्ह करपाक तयार आसा पण मेन मुद्दे जे आसा मेंटेनन्साचे ते जबाबदारी घेवपाकूच जाय आमदारान हांगा ही इज रिस्पॉन्सिबल फाल्यां जरी बंद जाली मार्केट आनी सगळ्यांचे जॉब गेले एम्प्लॉयमेंट गेले आनी हेल्थ पिड्ड्यार जाली जाल्यार ही इज कंप्लिटली रिस्पॉन्सिबल